कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। Last week I paid around 50 to 20 lakhs to one minister. I don't know For what, sir? take it for a small work. He took my one file which I processed from the department and kept a message that if somebody comes to collect this, to inquire this file, then that fellow to come and meet me. Mr. Pandurang Matkekar is a close friend of mine. सगळे मंत्री पैसे करपाक पेटल्यात। आपणे स्वतः एका मंत्र्याक फाईल क्लियर करपाक 20 लाख रुपया दिले म्हणून आदलो मंत्री पांडुरंग मडकईकरान बॉम्ब घातिल्लो। गोंयभर मडकईकराचे हे वक्तव्य अजूनय गाजता। हे फाटभुंयेर मंत्र्यांक विचारल्यार प्रत्येकाची वेगवेगळी जाप। विश्वजीत म्हणटा आरोप कोणूय करपाक शकता, पुरावे महत्वाचे। एलिगेशन जाय ते करता त्याचा पुरावे नसल्यार काय अर्थ ना। बट चौकशी बी जावपा जाय ह्या आरोपाची। फरक म्हाका काय कळना खंयची स्टेटमेंट काय वाचूंक ना आनी मुख्य म्हणजे कितें लोकांनी जायते एलिगेशन केले म्हणून ताका तसो काय नसता। कितें आसूं जाता इलेक्ट्रिकली एलिगेशन केले मेक सेन्स। गोविंद गावडे म्हणटा मडकईकार खंय ताका व्हडल्या भावासारको, ताचेर आपल्याक कांयच उलोवपाचें ना। हांव म्हजें उलयतां कोणी सांगचें हांव ट्रान्सपरंट आहा, कोणाक कसले विशय जाल्यार म्हजे डायरेक्टली उलयतां। एक गोष्ट मडकईकाराचे विशय तो हांव सदांच तुमकां म्हणटा की तो म्हागेलो व्हडलो भाव कसो म्हणून हांव ताका पळयता। आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट। बाबूश म्हणटा मडकईकार आपलो इश्ट, मात पैसे स्वतः मंत्र्यान मागले काय म्हणून बाबूश विचारता। Mr. Pandurang Matkekar is a close friend of mine. First and foremost, you know, our relationship is not now from 2018. And he was my esteemed colleague. Now, as far as what allegations he has made, he should basically name the minister. And first and foremost, he should say whether the minister basically asked him for a bribe. सुदीन म्हणटा मडकईकाराक मेळून ताचे वांगडा उलयतलो, मागीरूच जाप दितलो। हांवें पांडुरंग मडकईकारा कडेन उलोवपाचें थरयलां एंड आय एम मिटींग इन ऑन ट्यूजडे। त्या नंतर हांव स्टेटमेंट ताणें म्हाका सुद्दां तातूंत इन्क्लूड केल्ल्या म्हाका तें उलोवचें पडटा। रवी म्हणटा मडकईकाराकूच विचारात। मडकईकारान एक एलिगेशन केला। मडकईकार आदलो मंत्री तो म्हणटा की मंत्री फक्त पैसे मेजपाक पेटल्यात म्हणून। खंयचे म्हण ताका सांगून बरें मंत्री सगळे मंत्री अशें म्हणटा तो, म्हणजे एका मंत्र्याक 20 लाख दिले म्हणटा, बट जनरल स्टेटमेंट केला ताणी की सगळे मंत्री पैसे मेजपाक पेटले म्हणून। जे हांव कमेंट म्हणना ताकाच विचारावं। तुम्ही एज अ सिनियर मिनिस्टर सगळ्यांचेर बोटा वयता सो काय खबर ना। ओके ताका म्हणजे आतां तेणें सांगचें हां कोण आपय तेणें सांगचें जाल्यार सीएमा कडेन कंप्लेन जालें। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।